गोराब्यान आसल्यो दोग भयणी आनीक एक आसलो भाव माय पाय मेल्या उपरांत त्या भयणांनी भावाचो केलो सांबाळ पळोवंक चुरचुरे दिसो भुरग्याचे आयकोन काळजाक पडटा जाव सगळा पडोन गावो जावन पेकोत पूण सासना गुतेली माळ माय पाय मोत्तोच दोगांय भयणांनी भावाक वाडयलो जाय तोच घेवन भाव किती माशेन सोगली फामील आसो कोणें दिलो ना आदार पोटाचे बुकेक जाय ती घोरां भोंवली पूण तांकां कोणेंच उगडूंक नासलें दार फामील तांकां आसोन साबार शेवटाक जाली मुदार फामील तांकां आसोन साबार शेवटाक जाली मुदार कोणेंच आदार तांकां दिलो ना सुखाचें घर पडलें मोडोन भुरगेचपणार तांचो माय पाय मोरोन ओद्रुस्त आयलें उडोन फुटक्या नोशिबाची ती जोल्मोली दीस राती काडी रोडोन भावाक न्हीद घालून दोगांय भयणांनी जीव दिलो नदीन बुडोन दोगांय भयणाची मोडी पळोवन भाव रडटालो आपले काळीज फोडून एकटोच म्हाका दवरून गेली म्हूण रडोकूय उलास सोडून फामील सोयरी मरणाक येवंक ना गिरेस्कायेन तांकां वेली ओडून दोगांय भयणाचें मरण केलें लोकांची रिणां काडून दोगांय भयणाचें मरण केलें लोकांची रिणां काडून मोगाच्यो दोगूय ताच्यो भयणी मरोन भावाचे भोगणार जाले भयणाचे चिंतून भाव तो रडटालो दुकानी भरून दोळे मनान वायट चिंतना येवन भावाच्या गुळगेऊ काडी नोळे नोळे काडटाना नदरेक पोटली दिसली हें कसलें विजमी पोळे पोटली घेवन तो सगला देंवलो चिंती पोतयेन कितें आसत काय पोतयां भांगार पळोवन सगला पडलो दोळ्यांचेर येवन साय मरणाच्या वखदार ताका पावलो ताचो माय पाय श्यामाय आनी शापाय भुरगो गिरेस जाला तो पळोवन फामील कोत्ता पुरबाय भांगार मोतयां पळोवन भुरग्याताय आतां तो सगल्यांक जाय आदली घरां आमची गिरेस्काय सांबाळून घेवया उपाय